बॉम्बकारांच्या हजेरेत आणि पोलीस गस्तेत महामार्गाचे अभियंते आणि अधिकाऱ्यांनी बॉमा फ्लायओव्हराच्या सीमेची मार्किंग केली। त्यावेळार बॉमा तणावाचे वातावरण निर्माण झाले। जाल्यार प्रस्तावित महामार्ग विस्तार आराखड्याविशीं बॉमाच्या गांवकारांकडेन फुडली चर्चा करपाक आपूण तयार आसा अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले। काल सीएम फोटींग उलयलो आनी सीएम काल उलयलो कितें हो रस्तो तसो आसतलो म्हणून आणि आता रस्तो मिस आनी रस्तो मेस्त आतां आनी फुडें गेल्या मरे हे कितें रे येवूय फोटींग हो पळय मान उमटे घालून वयता सायब ते पुसून उडय नाका त्या काताय तुम लोग हे वो बोलताय तुम जाता हम जाता तेरे पैसा हांव इलाज एमएलए सांगला बघा आपल्या हांगा घातला वयरूय नाका फुड्याक सकयलो अरे लोक सांगताचे आयकता तो फिजिबिलिटी वयल्यान येता। प्रस्तावित महामार्ग विस्तार आराखड्याविशीं बॉमाच्या गांवकारांकडेन फुडली चर्चा करपाक आपूण तयार आसा अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें सांगले। एकदा सायट मार्किंग पुराय जाले उपरांत आनी तांकां परिस्थिती समजले उपरांत ते परतून म्हजे कडेन उलोवपा खातीर येवंक शकतात अशी म्हायती हांवें तांकां दिल्या। सरकार संवादाक तयार आसात अशें सावंत हाणें मुखार सांगले। हाजे पयलीं पीडब्ल्यूडी अधिकाऱ्यांनी पुलीस बंदोबस्ता मदीं बॉमा हांगा मार्किंगेचें काम सुरू केलें। तशेंच घडणूक थळार व्हड प्रमाणात गांवकार हजीर आशिल्ले। आपल्या गांवांतल्यान उड्डाण पूल बांदपाक गांवकार विरोध करतात। ताजे बदला आपली घरां आनी संस्कृतीक दायज सांबाळपा खातीर बायपास करपाची मागणी करतात। बॉमांचो सो आयज तुमी पीडब्ल्यूडी ऑफिस अरे परत एकदा कशें आसता पळय लोकांनी तांकां परत सांगला हांवें सगळ्या सायटीचेर मार्किंग जावनी सगळें समजून तेंच्यांनी मेळ्ळें परत येवचें परत उलया चीफ मिनिस्टर रेडी आहा उलोवपाक सो गव्हर्मेंट इज ओपन टू टॉक्स। रस्तो आनी येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन सद्याचो भोमा 4 पदरी सयत ओल्ड गोवा NH मेरेन रूंद करपाची येवजणेची घोशणा केल्या। बॉमा बायपास करपाचो विचार करूंक नाशिल्ल्यान बॉम्बकारांनी हुस्को उक्तायल्लो। ग्राम संस्कृती वाटावपाक आमी मरणय पत्कारपाक तयार आसात, पूण संस्कृतायेच्यो कुरवो आनी दायज नश्ट करपाक दिवचे नात अशें म्हणत बॉम्बकार हट्टाक पेटल्यात। पूण बॉमाची देवळां घरांची राखण करपाचें उतर मुख्यमंत्र्यान बॉम्बकारांक दिलां। पूण आतां बॉम्बकारांचो हक्क आनी तांच्यो मागण्यो पुराय जातल्यो व्हय हें एक मोठें कुवाडे। गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकर आनी मुझेफ शेख।